आमच्या गावान आयज आमचो आमदार येयला फॉर डिस्ट्रीब्युशन ऑफ फर्टिलायझर्स. सो वी वेलकम हिम इन आवर लिटल सांगोलडा. तशेंच सर संदीप आवर एक्स ZP member and all my panchayat members and everyone gathered over here and also the media. We welcome you all to our Sangolda. Sir आता every year he is सारे वाडटा, सो मातशें तरी हुंय आमच्या फार्मरांक हेल्प जाता. नॉट अ बीग थिंग बट समवेर ऑर दी अदर. तशेंच आमकां तो हार्वेस्टिंग मशिनूय ऑन टायम दिता, सो दॅट ऑल्सो कॉन्ट्रिब्युट्स टू द हेल्प ऑफ आवर फार्मर्स. We are very thankful to him. I along with all our farmers very thankful. On time everything is ready for us. आणि नेक्स्ट इलेक्शन आता आमचे येवपाचे आहा बेगीनूच. आणि आमचे गांवांत तर तुमच्या सांगोलडार आमचे डेव्हलपमेंट जाल्ले जाय जाल्यार नेक्स्ट इलेक्शन आमी आमच्या आमदाराक परतून निवडून हाडूंक जाय जाल्यारूच आमचे डेव्हलपमेंट जातले गांवांत. आयज आमी सांगोलडा ह्या गांवांत जे सारे वाटपाचो जो कार्यक्रम हांगासर उपस्थित केल्लो आसा. आणि ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्यूचे आमदार तशेंच DTDC चेअरमॅन केदार नायक आसा, गांवचे सरपंच मिनोलट, पंच मेंबर अविनाश, नीलकंठ, नीताबाई, आमचे विल्मा, उल्हास, तो भाऊ आणि बाकीचे सगळे अशे बाकीचे सगळे शेतकार भाव हांगासर मोठ्या संख्येन जमलेले आसा. खरेंच आमदार जे लोकांक आमकां जे सुविधा जाय ती लक्षांत घेवन आमकां ते दिवपाचो प्रयत्न करता. जावं सालिगांव, आतांच आमी नेरूल हांगासर सारे वाटलेले आसा. आनी प्रत्येक गांवांत जावं तो डेव्हलपमेंट, जावं ते शेतकार, जावं तो स्पोर्ट्स, अशे तरेकवार जे जे फिल्डान जी जी ताका कोणाक मदत करपाक जाय आमदार सदांच एक पावल फुडें आसता आनी ती मदत करपाचो प्रयत्न तो सदांच करीत आसता. आमच्या गांवाची तर उदरगत तेच्या हातीन भरपूर अशी जाल्ली आसा. अशीच आमकां फुडें भरपूर अशी उदरगत करपाक जाय आणि त्या खातीरच सगळ्यांनी सांगलेलें आसा परतून आमकां फुडल्या इलेक्शनाक परतून आमकां आमदाराक मोठ्या संख्येन आमकां ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीन जिखोवन हाडपाक जाय. आनी हे हाडटले हितून कांयच दुबाव ना. आनी जो आमदार आपल्या तरेन जे शेतकारांक सारे वाडटा आनी शेतकार मोठे व्हडलो हे न्हू, पूण तो आपल्या तरेन जे शेतकारांक कितें हेल्प करपाक जाय पळय तो हेल्प आपल्या तरेन तो करीत आसता. आनी मागता तुमचे कडेन जे सारे येयल्या उपरांत बरे तरेन आपल्या शेतान ते सारे मारून बरें भात ह्या शेतान पिकोवचें आणि आपल्या घरान ते हाडचें. जावं ते फुडें हे जाल्या उपरांत जे लिवपाक मशीन लागता आमकां हार्वेस्टिंग मशीन ते सुद्दां तो दितलो. तेजे हें आसा फुडें कितें ट्रॅक्टर सुद्दां एक घेवन जे आमच्या शेतकारांक मदत करपाचो तेजो हेतू आसा आनी तो अवश्य तो करतलो. आमचे गांवचे सरपंच मिनोलेट, आमचे एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, तसेच पंचायत मेंबर अविनाश, नीलकंठ, एक्स सरपंच तसेच पंचायत मेंबर नीता कानोलकर, विल्मा, उल्हास, एक्स मेंबर दिव्या, आमचे सिनियर कार्यकर्ते लीडर शांबा भाऊ, तसेच सोशल वर्कर वॉशी, सगळे माझे शेतकार भाव आणि आमचे मीडिया खुशी बघता की एक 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 करून सगळ्या हितून गांवांनी आमी सारे पावयत आसा. आणि लास्ट पिलेन उरला तेंय शेनवारा दवरून तेंय कंप्लीट जातले, जे करून सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसी म्हणून पुराय शेतकारांक एक फूल नाल्यार पाकळेचो वांटो म्हणून आमी ट्राय केले की तांकां हेल्प करपाक. आणि सगळ्या वाठारांत आमी सारे वांटून तांकां एक बारीक आमचे कडल्यान मदत केलेली आसा. हांव आनी म्हजी पंचायत आनी म्हजो सरकार आमी कटिबंद आसा की शेतकार भाव आमी अन्नदाता म्हणटा तांकां आमचे कडेन जाता इतली आमी मदत करपाक. गेल्या फावटी उगडास आसतली आनी शांबा भोवनूय उगडास करून दिल्या की जेन्ना हार्वेस्टिंग मशीन जी आशिल्ली ही आमकां गेल्या फावटी लेट पावली आनी हेका लागून भरपूर आमच्या शेतकार भावांक त्रास जालो. कित्याक अनसिजन म्हणजे सिजन काबार जावनी मागीर जो पावस पडलो तितून शेतां सगळ्यांची आडवी पडलेली आणि भरपूर लॉस आमच्या शेतकार भावांक जालो. तो प्रश्न जो आसा हो आमी असेंब्लीन उठोवन आमी अश्युरन्स घेतलेले आसा की ह्या फावटी आमकां टायम टू टायम आमकां हार्वेस्टिंग मशीन मेळटली म्हणून. आणि तशेंच म्हाका दिसता फक्त सारे दिले म्हणून जायना, आमी शेतकार भाव आमी आमचे अन्नदाता म्हणटा तांकां आनिकूय हेल्प करपाची गरज आसा. ताका लागून आमी म्हणून सरकार म्हणून आमी जाता इतले प्रयत्न करता की सपोर्ट प्रायस जो आसा हो वाडोवपाक, बियाणे जे आसा हेजेर सबसिडी दिवपाक आणि ट्रॅक्टर जे आसा हेजे आमी विचार आसा की फुडल्या येता त्या शेती सिजनाच्या पयलीं आमकां फक्त आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएंसीक लागून ट्रॅक्टर प्रोक्युअर करून आमच्या शेतकार भावांक हेजो हेल्प जावचो म्हणून.
सो जाता तितले आमचे शेतकार भावांक आमी हेल्प करपाचे आमी ट्राय करतले. म्हाजो एकूच आग्रो आसा की शेतां पडीत दवरची न्ही, शेतां जाता इतली आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन लावया. आनी हे करता आसतना आमचे यूथ जे आसा ह्या युथांकूय आग्रो करता की तेंच्यांनी फुडें सरचें. लेटस्ट टेक्नॉलॉजी ज्यो आसा ह्यो इम्प्लिमेंट करच्यो, कित्याक लेबर कमी असल्या कारणान शेतां लावपाक त्रास जाता. पूण आतां जी टेक्नॉलॉजी जशी आयल्या ही जर इम्प्लिमेंट करीत जाल्यार म्हाका दिसता युथांक एक आपलो करियर म्हणून आपलो हो शेती हे आसा हो पळोवपाक मेळटलो. आनी सगळे युथांनी फुडें येवन म्हणजे फार्मींग फक्त एक टायम न्ही, पेडी न्ही जाल्यार कॅश क्रॉप लावं. पेडी जाल्यार काय कितलेशेच आनीक क्रॉप येता जितून बरी आमदनी म्हणजे बरो इन्कम जनरेट करूंक मेळटा. सो हे सगळे हितून म्हाका दिसता युथान फुडें सरपाची गरज आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक की तेंचे स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें स्वप्न जें आसा तें म्हाका दिसता सगळ्याकून इम्पॉर्टंट पार्ट तेजो आसा हो शेतकार भाव आसा. शेतकार भावांनी जर एक स्टेप फुडें मारले, युथान जर ह्या हितून आयले जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें स्वप्न जें आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान पळयलां हे बेगींतल्या बेगीन आमकां पुराय करपाक मेळटलें. इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना आमी म्हणटा इन्फ्रास्ट्रक्चर पंचायत आतां शंभू भाऊन सांगली तुमकां की पयल्याच फावटी आयलो आनी म्हाका एक जाणकाय मेळ्ळी की आमची सांगोळडा पंचायत जी आसा ही खरीच धाकटी आसा. हांव जेन्ना तेंचे ग्रामसभेक जावं तेंच्या कितें तरी गांवकारांचे इश्यूज जर आयकपाक गेलो जाल्यार तेंचे हॉल सुद्दां बसपाचे अशें भरपूर धाकटे आशिल्ले. सो पयलूच म्हाज्या हितून लक्षान आयलें की हांगा कशीय करून पंचायत आमकां बरी बांदची पडटली जे करून आमच्या पंचायतीन एनवायरमेंट आसा हें बरें जावचें. सरपंचाक, पंचायत मेंबराक आनी तेंच्या स्टाफाक काम बरें करपाक मेळचें. आनी तेच्या बरोबरूच एक सुंदरशे धाकटुलेशे हॉल तरी आमच्या ग्रामसभेक जावं एक बारीक कितें प्रोग्राम आसतलो. आतां शेतीचे आसा जाल्यार तेंचे अवेरनेस जर घेतलो जाल्यार एक हॉल कसो तेंकां करचो. सो ताका लागून पयलां की फाटल्यान जी पंचायत आसा हेजो फर्स्ट स्लॅब मारून फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर रेडी जावन आमी हेजे लोकार्पण करून आमी आमच्या पंचायतीक ही सोंपयतले. हेच्या वयर आनी एक आमी RDAंतल्यान हॉलूय घेतलेलो आसा. ही जातकूच ते बेगींतल्या बेगीन वयलो हॉलूय आमी कंप्लीट करतले. मुसुंडीचें जें काम आसा हे कित्येक वर्स जाले तेंची कमिटी आनी पंचायत मेंबर म्हाजे कडेन कंटिन्युअसली हाडीत आशिल्ले. आमी ते पयर इन्स्पेक्शन केलां ते बेगींतले म्हणजे 50% काम ते पुराय जाल्लेलें आसा. अशें एक एक करून आमच्या शेतांचे जे सालेगांव वचपाचे शॉर्टकट रोड आसा हे आमी सगळे रोड रुंदीकरण करून हे आमी हॉट मिक्सिंग करून चालू केलेले आसा. सो जे जे लागता इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून एवरी सही विलेजींनी आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन आमी जाता इतले आमी ट्राय करीत आसा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करीत आसा. तेच्या भायर आमचे व्हडले प्रकल्प कितलेशेच आयल्या. आमचे पिलेन जे आयल्या पंचायत, आमचे पिलेन हेजे हॉल जे आयला लोकांक लागून कम्युनिटी हॉल, तशेंच आमचे इलेक्ट्रिसिटीचो सबस्टेशन ते आयला, 15 MLD प्लांट आयल्या. अशी व्हडली व्हडली कामां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन आयिल्ली आसा. अंडरग्राउंड केबलिंग, हाय टेन्शन ही आमची 90% आमची कन्स्टिट्युएन्सी कंप्लीट जाल्या. सो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या हितून जालो. पूण हो इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळो सायडीन दवरून जर आमी काम करता आसतना जर आमकां काम करतना जेन्ना पोटाक भूक लागता तेन्ना म्हाका दिसता आमकां शेतकारांचो उगडास येता. कित्याक शेतकार जर पीक पिकयना, शेतकार जर आमी शेती लायना जाल्यार आमी कितलेंय काम करूं आमी म्हणटा तशें आमच्या पोटान गोटे पडले जाल्यारूच आमी काम करूंक शकता. सो हे सगळे हितून वांटो जो आसा हो शेतकारांचो आसा. ताका लागून प्रायोरिटी जी आसा ती शेतकारांक आमी दिता. आनी हांव आग्रो करता गव्हर्मेंटा कडेन आनी फुडल्यो ज्यो स्किमी सुद्दां आसा ह्यो बेगींतले बेगीन आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो जावं त्यो सेंट्रल स्किमी आसूं जावं त्यो स्टेट स्किमी आसूं चडांत चड स्किमी म्हाका दिसता आमच्या शेतकार भावांक आमी करून दिवच्यो पडटल्यो. आनी हांव आनी म्हाजो सरकार म्हणून आमी कटीतबंद आसा आमच्या शेतकार भावांक जाता तितल्यो ह्यो स्किमी इम्प्लिमेंट करून दिवपाक. तुमकां अश्योर करता की फुडलो सिजन शेतीचो जावच्या पयलीं आमी ट्रॅक्टर आसा हे आमी बेगींतल्या बेगीन तुमकां हाडून दितले. हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आयज तुमी सगळे व्हड संख्येन आयले आनी शेती लावपाक तुमी फुडें सरल्यात. आनी सांगलां तशें आमच्या सालिगांवच्यान सुरवात करून सालिगांवच्यान ग्रीन रेव्होल्युशन आमी हाडया आनी जाता तितली शेती आमच्या सालिगांव कन्स्टिट्युएन्सीन आमी लावया. हांव इतलें सांगीत आनी तुमकां आनी एकदां अश्युरन्स दिता की म्हाजो सदांच हेल्प शेतकारांक आसतलो. म्हणजे हेकाच न्ही हेच्या भायर सुद्दां तुमचें कितें आसा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. म्हाजो 100% तुमकां सदांच सहकार आसतलो, साथ आसतलो. म्हाजी पंचायत म्हणून म्हाजे सगळे सोशल वर्कर म्हणून आसा, BJPचे कार्यकर्ते आसा ते एकठांय जावन एक टीम वर्क म्हणून तुमकां हेल्प करपाक लागून आमी सदांच तयार आसतले. हांव इतलें सांगता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.